नमस्कार। हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। नॅशनल हायवेचो रस्तो रुंद करपाच्या विशया विशीं मुखेलमंत्री प्रमोद सावंताची भेट घेवंक ग्रामसभेन बोमा ऑडकॉलना पंचायतीन उतर दिलोले ताचो बोमाच्या लोकांन पंचायतीक उगडास केला। ती ग्रामसभा जावन आतां 15 दीस अदीक जाले, तरी आसतना लोक इतले उमळशिकेन मुखेलमंत्र्याची जोमात घेवंक रावता ती जोमात अजूनही तारावंक ना म्हूण तांणी सांगलें। फुडें आयकात। हे खंय तरी पंचायती मार्फत हे सीएमा कडेन आमी आमच्या घराणे घालतले म्हणून आमकां एक आस जाल्ली, पूण आयज 26 तारीख ते आयज 15 तारीख जावंक येयली। ऑलमोस्ट 20 दीस काबार जावपाक जाले, तरी खंय तेजी आमकां आस मेळना। आस ही नाच, खंयच्यानूच आवाज ना। आतां आमी चिंतलां बाबा लास्ट आमी हे पंचायत जो आमचो सरपंच आसा तेजे कडेन वचोन आमी विचारतले बाबा तुवें कितें केलां काय म्हणून। कित्याक अशेंच हातीर हात धरून बसले जाल्यार कांय जावचें ना। कित्याक आमकां खंय तरी एक ह्या सरकारा कडल्यान ठोस हें मेळपाक जाय बाबा हो गांव तुमी काबार करतलेच काय कितें। कित्याक आयज आमी पळयलां जे मोठ्या दर्जाचे लोक आहा तांकां एक ट्रिटमेंट, आनी हे गरीब लोक, हे भुमकार, हे गरीब लोक, हे खोर्लेकार जे पोर्तुगेज टायमारसून हेंची घरां उबी आसा। तुमी जाणा आसतले खोर्लेच्या गांवांत आसा पळय ते पोर्तुगेज टायमारसून उबी आसा। आमची घरां ही देवळां 18चे सेंच्युरीची देवळां ही, हेजेर खंय तरी विचार जावंक जाय आसलो। तो केन्नाच आयज 1.5 वर्स जाले आमी रस्त्यार येयले, तरी हो सरकार आमचे कडेन ना एक फोटिंगपणा शिवाय आनी कांयच उलयना। आयज आमकां हळू कळोन चुकलें कितें हो PWD जो जे इंजिनियर्स आसा आनी कोण आसा हे खंय तरी आमची दिशाभूल करता। प्रत्येक गोश्ट जी हेणी करून येयल्ली आसा आयज पर्यंत आमकां एक्जिस्टांक घालता आसतना प्रत्येक गोश्ट फोटिंगपणाची आसा। ही खंय तरी आमी सीएमा कडेन आमचें इंटरेक्शन जावचें ही आमची आस आसली। आनी जे आमचे 2 भाग केल्ले आसा तो फूल स्ट्रेच आमकां दाखोवचो। अलायनमेंट काडिनासतना आयज आमकां हेणी गॅझेटार हाडलेले आसा, तेन्ना खंय तरी आमकां भुमकारांक न्याय मेळचो म्हणून आमी एक सीएमा कडेन लास्ट आमची एक गाठ जावची अशी म्हणून अपेक्षा आसली। पूण आयज 20 दीस जावन गेले, पूण हो सरकार हो सीएम आमच्या पर्यंत येवपाची हें दाखयना। ब्युरो रिपोर्ट फॉर हेराल्ड टीव्ही। रातचो शांत वेळ रेल्वेच्यो गाडयो भोव सकाळीं व्हडल्यान ओन मारून वेलसांव गांवची आनी भोंवतणच्या वाठारांतल्या लोकांची न्हीद इबाडटात, आनी वांगडाच ती रावतेल्या घराचे बांदावळीक मार बसयता। हे विशीं लागू जावपी अधिकाऱ्यांक इतली कंप्लेन दिल्यात आसतना पर्यान वाडत वचपी हे अडचणीचेर अजूनय उपाय घेवंक ना म्हूण गांवचो लोक बेजार आनी निराशी जाला। ह्या वाठारांनी रावपी लोकांची सांगणे प्रमाणे आदीं गाडयो वराक 40 किलोमिटरां धांवताल्यो, त्यो आतां वराक 90 ते 100 किलोमिटरां नेटान धांवतात। हाका लागून ही अडचण आनिकूय फास्ट जाल्या। गाडयो अश्यो नेटान धांवतात देखून तांच्या आवाजान गांवांतल्या लोकांची घरां हालूंक लागल्यात आनी घराच्या वणटीक फुटी लेगीत पडल्यात। Sleep-deprived Wellsound residents demand action as nightly train horn sounds disrupt sleep. Despite the persistent pleas from the locals, the authorities have failed to address the matter, leaving residents feeling hopeless. The nighttime disturbance occurring between 2 a.m. to 5:30 a.m. has become a recurring nightmare for individuals of all age groups, especially senior citizens. In their sunset years, the people of Wellsound are already enduring health issues due to the sound pollution. Residents are calling for immediate measures to address the nighttime disturbance, regulate train speeds, ban the carriages that transport coal, and ensure the prevention of pollution and garbage disposal from passing trains. आमकां हिंगा इतली हें आहलोलो लुगार पयलीं आमकां सुसेगाद आमी आहलोली, आमकां कसले प्रॉब्लेम नासलोलो। हेणें आतां हेचो हें हाडून घायलां आनी कोणाचेंच आयकनाय, आपणा जाय तें कोताय। आमच्यान कांयच करूंक जायना म्हणटाय ते, म्हळ्यार चोय कोणाची दादागिरी, कोणाची बाट, कोण हाता आनी कितें कोत्ते हें आमी आतां सुसेगाद हें कोताले आमी। आमकां हें आतां तेणी नॉयज हाडून घायल्या, केदें वखदाक आनी थोडे आहाय ते हिंग पावता रोखडे विसल माताय व्हडल्यान। आमच्यान कितें करूं जाता? आमगे सांगलोले ताका इतलो लोक एकठांय जायन तांकां सांगिल्लें, कोण आयकता? आमगे कानार दोनाय।
आमी हिंगा आहा ते आतां सगळे सिनियर सिटीजन आनी आमकां रावपाक आनी न्हिदोंक देखून सुसेग मेळना. जे पडते बोवाड कोता दीस आनी रात बोवाड सकाळीचे रातीचे खूंय वचूं मेळना. आमकां सिनियर सिटीजन म्हणटरी आमकां मातशें पूण हें आसपा जाय आसलें सुसेग आसपा जाय आसलो पूण आमकां सुसेगूच मेळना. तूं मोराय ना कितेंय कर तेंचे कोण गेलना तेंगे. It was very shocking that the full night was very boring. The train caused so much of horns and the vibrations in the house were very bad. In the early morning, I just went for a walk and instead of seeing nice things, I just collected this coal. It was of so much bad experience here. Everywhere I went, there was so much of dust everywhere. It was a very bad experience. I don't know how the people are living here. Throughout the night, about 8 to 10 rakes, overloaded with coal. When I say overloaded, there is a carrying capacity of each of these carriages. But you will see that these are overloaded maybe to 1.5 times. So you hear the screeching sound of the wheels against the tracks, and then to add to it, to this cacophony, you hear the blatant use of industrial horns, and that's when people are in their deep slumber, supposed to be in their deep slumber, 2 a.m. until 5:30 a.m. in the morning. This is a continuous process, day in and day out. Why are we subjected to such inhuman conditions? Who can answer these questions to us? There is coal in our fields, in our farmlands, in our water bodies, and we do not understand. The villagers do not understand where are we heading to. If with a single track we are facing these issues, what will be our state when the second track, which they have a huge proposal to as a mega project, is fructified despite stiff opposition from the villagers? It's been 5 years that Goinso Accord and its allied associations have been fighting this menace. But despite this, despite the fact that we have approached the courts through the panchayats, approached the NGT, approached the High Court, we the people of Goa are not getting relief. I appeal once again to the government of Goa, to the local MLAs, to the MPs, please give a thought to those residents who have to suffer. आता सगळे रेल्वे ट्रॅक पळय जाला मॉडर्नायझेशन जाल्लो आसा. ते पयलींचे सिस्टम कांयच ना. आता सगळे सिस्टम चेंज जावनूय हो आता इतलो लावड हॉर्न कित्याक? आतांची पळय बायकां पळय आसात ती बारीक हॉर्न आसतात. ट्रकाक व्हडली ट्रकाक बारीक हॉर्न आसता बिकॉज ऑफ नॉयज पोल्युशन. ट्रेनाक नॉयज पोल्युशन लागना. आता हिंगाचे लोक पळय आसा ह्या एरियांतले लोक पळय आसात ते चडान चड सिनियर सिटीजन आहा. कित्याक हिंगाचे तरणाटे जे आसता भायर गेलेले आसा आनी उरले ते फकत सिनियर सिटीजन. आता सिनियर सिटीजनाक आयज सुस्ती घरां न्हिदपा जाय पूण अनफॉर्च्युनेटली बिकॉज ऑफ दीस सावंड ऑफ द ट्रेन, त्या ट्रेनीन आतां सावंड वाडला कित्याक तेंचो स्पीड वाडला आनी तितली वायब्रेशनाचो भरपूर आवाज येता. तो एक सावंड आनी हॉर्नाचो सावंड म्हळ्यार ह्या सिनियर सिटीजनाक आयज भरपूर त्रास जाता. सायकोलॉजिकली इम्पॅक्ट जाता. प्रेशराचे प्रॉब्लेम येता कित्याक तांकां न्हीद पडना म्हण सारकें. आतां पोल्युशनाचेर थंडी आनी होकली जाता, लंग्स काबार जाता. सो देर इज ऑल्सो एन एक्सपोनेन्शियल इन्क्रीज ऑफ pollution, that is coal pollution along the railway track, and the people are already suffering. So आमी मागता की कन्सर्न ऑथॉरिटी जे पळय हिंगा वॅगन पळय ओवरलोड करून पळय ट्रान्सपोर्ट करता ते पयले बंद करचे आनी जे पोल्युशन पळय आसा ते पयले कंट्रोलान दवरून तेन्ना कितें आहा तें मागीर लोकांक कॉन्फिडन्स घेवन पंचायतीक कॉन्फिडन्स घेवन हे मुखार व्हरचें म्हणून हांव सरकाराक मागता. पळय ती आमकां इतलो वास येता आमच्यान सोंसूंक जायना. आनी तेंच न्हू वयल्या गाडी वयता आसतना गाडयेंतले हाडून कितें उडयताय तें कोणाचेर आमचेर रिपोर्टा केन्नाय भायर रिपोर्टा तें
गव्हर्मेंटान चिंतूंक जाय बाबा गाडी वयता कितलें आमकां रस्तो खंयच्यान हें करपाक तेंय ना गव्हर्मेंटान आहा हो गव्हर्मेंट मातशें चिंतूंक जाय. Mohit Karangate for Herald TV. 2003 वर्सा सुदारलेल्या अनुदान व ग्रांट्स वाडोवचे म्हूण स्ट्रीट प्रॉव्हिडन्स ट्रस्टान सरकाराक आनी खेरीत भाशेन समाजीक कल्याण खात्याक विनंती केल्या. गोंयान अभांगांचो कुयदाद घेतात तसलीं घरां नात देखून ती बांदपाची गरज आसा ताचेरूय तांणी उजवाड घालो. समाजांतलो लोक तांकां किकोत करपाची बोटां दाखयता त्या भायर तांकां तेंको दिवंक फावो ती बांदावळ ना देखून ह्या वस्तुऱ्यो गोरदार नासतना रस्त्यार आसात म्हूण तांणी सांगली. Our issue with the social welfare department is kindly increase our grant value which has been calculated at 2003. We are in 2023. They are working on increasing the grant. We have put in some good proposals. They have accepted the proposals. The second issue is there are no shelter homes for persons with disabilities. And because there are no shelter homes for persons with disabilities and because the Act, RPW Act has been passed in 2019, these are the troubles. The troubles have started because of COVID. During COVID, people have lost their jobs and they are getting stressed. Now, in the last 3 years, the admission rate into the hospitals, that is the IPHB, has increased tremendously. But the IPHB does not keep you in them for more than 45 days. It is impossible to treat any chronic case of 15-20 years within 45 days. That is where we come in because we have the shelter homes. Now, if IPHB withdraws the support what they are showing us in the health sector, we will collapse. If the district hospital withdraws the support which they are showing in the health sector, we will collapse. Because we depend on these two people to treat the people with disabilities who are homeless or who are goans. मोबायलाची चोरी केलेल्या मूल कर्नाटकाच्या पूण देवांगरी रावतेल्या 40 आनी 8 वर्सांचे पिरायेच्या युसूफ शेखाक पुलिसांनी सांपडायला. ताचे कडेन पुलिसांनी सुमार 1.5 लाख रुपया मोलाचे 9 मोबायल फोन सांपडायल्यात. युसूफ हो सदांचो चोरी करपी आनी फाटल्या वर्सा मर्मुगांवच्या पुलीस स्टेशनार ताका सांपडावन ताचे कडच्यान 20 फोन मेळयलेले म्हूण वास्कोचो PI कपिल नायकान सांगले. Today morning, our LIB staff was on patrolling duty in Vasco city area. So he found one person moving suspiciously at KTC bus stand with one bag. So he detained him and questioned him. So he was failed to give the satisfactory answers. So after his search was taken by him and found about 9 mobiles worth rupees 1,50,000 in his possession. So when he was asked about the said mobiles, he was failed to give the satisfactory answer. Accordingly, he was detained and brought at the police station and conducted a detailed inquiry, and it was revealed that the said mobiles has been stolen by this person from Pengim, Margaon and Kolwa area. So he disclosed his name as Yusuf Sheikh, age about 48 years. He is resident of Davangere. So last year also he was arrested near Manua police station and recovered some 20 mobiles. So now there are festivals like Sunburn and all. So there is every possibility that such type of persons commit theft of such mobiles in these areas. So we have taken him into custody and now we will conduct the further inquiry. सर तो हांगा आयल्लो तो फक्त ह्याच कामाक लागून आयल्लो असो दिसता काय तो हांगा रावपी बी? यस, तो मोस्टली हेच काम करता. ताजें काम म्हळ्यार तो हांगा येता मोबायल थेफ्ट करता आनी ते व्हरून मागीर विकप. सर हेच्या पयलीं ताका अरेस्ट केल्लो? हाजे पयलीं ताका मारमुगा पुलीस स्टेशनार अरेस्ट केल्लो लास्ट इयर आनी 20 मोबायल सुमार रिकवर केल्ले. Story by Kiran Borkar for Herald TV. एके दोखो दिवपाची घडणी ब्रिस्तारा दीस दोनपारां म्हापशेच्या गणेशपुरी वाठारांत एका घरांत चोरी जालेली उजवाडा आयली. त्या घरांतल्या काबडांतले 17 लाख मोलाचे भांगार आनी दूड उचल्ले. म्हापशेचे पुलिशेन हे विशीं चवकशी सुरू केल्या आनी फुडले खबरेची वाट पडून रावल्या. पोरसां भोंवता त्या उक्त्या जाग्यार सोरोप येवन शांती इबाडटात म्हूण गुन्यांवकार तारावन वास्कोचे पुलिशेन IPCच्या 34(6) कलमाकाल
16 झाडां आड उपाय घेतलो. असो उपाय घेतला तो वास्को वाठारांत पोरजेच्या जाग्यार फावो ती माणसुकी आनी सुरक्षा सांबाळूंक प्रयत्न करतात ताचो तो भाग आसा. वास्कोचो पुलीस इन्स्पेक्टर कपिल नायकाच्या फुडारपणा खाल उपाय घेवप चालू आसा आनी फुडाराक असले गुन्यांव आदांतले आड कोर उपाय घेतले म्हूण कोर शिटकावणी दिल्या. काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो कित्याक आमकां एक सदांच इन्फॉर्मेशन येता की भुरगे पिवपा बसता रस्त्यार, थंय सगळे बाटली पिवन थंयच उडयतात आनी सगळे बुरशी करतात. सो काल आमी एक स्पेशल ड्रायव्ह केल्लो आनी आमी असोच मदीं ड्रायव्ह करतात. सो काल जेन्ना आमी ड्रायव्ह केल्लो तेन्ना आमी तो चिखलीम, बोगमोलो आनी वाडे ही जी एरिया आसा ती फूल एरिया आमी सगळी हें करून काडली आनी थंय जे पळय आमकां कोण रस्त्यार पळय पिवपाक बशिल्ले आमी तांकां डिटेन केले आनी आमी पुलीस स्टेशनार आमी तांचेर सेक्शन 34(6) IP एक्टा अंडर तांचेर एक्शन घेतलें. सो ही गोश्ट नवी कितें की बाबा ते कालच बसल्यात पूण ते भुरगीं पळय आसात ते परत बसतात. सो तांकां आमी हाजे पयलीं वॉर्निंगूय दिल्ली, खूबदां सांगिल्लें बी, पूण तरी आसतना ते एक बंद करपाचें हें करनात. सो आमी काल परत एक ड्रायव्ह केली आनी आमकां अशे 16 भुरगीं मेळ्ळे जे अशे रस्त्याच्या सायडीन पिवपा बशिल्ले. सो हे रस्त्याच्या सायडीन पिवपा बसप आनी सगळें जे पळय हें आसा एटमॉस्फियर आसा तो बुरसो करप हें सारकें न्ही. सो हाजे पयलीं आमी सांगिल्लें आतांय म्हणजे सद्या स्ट्रिक्ट वॉर्निंग आसा तांकां आनी बसता जाल्यार बसची न्ही, जाल्यार हाजे फुडें आमचें हें चालूच उरतलें आनी जे कोण अशे रस्त्यार सायडीन पिवपा बसतात तांचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतली वतली. सर आता तुम्ही ड्रायव्ह चालू केल्या ते आता कंटिन्यू जातले? हय, डेली आमी येता डेली वतात, कंटिन्यू वतात, इव्हिनिंग टायम वतात, आमी गरज पडल्यार आमी आफ्टरनूनय वतात. अशें आमचें दीसभर हें पेट्रोलिंग चालू आसता आनी मदीं मदीं सरप्रायज चॅकींग करतात. मडगांवचे नगरपालिकेचे ट्रक आनी कामदार सुको कचरो नेसाय उद्योगाच्या वाठारांत वतना गांवच्या लोकांक उस्क्यान भरोन मोदीच आडायले. थोडी सातांनी पयलीं मडगांवचे नगरपालिकेचे ट्रकाची काशीन जायनासतना अशे पर्यान कचरो वयर भरून आनी ताचेर कांयच धापीनासतना वताले ते सांपडायलोले. त्या उगडासान गांवच्या हेवूय ट्रक मोदीच ताबयले. आम सतायताय म्युन्सिपालिटी पयली गाडी हाडायली एक आनी सोमरा वचून हांवें सीओ सांगलोलें तेंगे एम कोण म्हणटाय तो आहलोलो, हो तो जेई आहलोलो एम कोण म्हणटाय तो, आनी दोग जाण कावन्सिलर आहलोलो, कामील बारेट आहलोलो आनी कोण तें लोटलेकार म्हण कावन्सिलर ते आहा ते हांवें तांकां सांगलोलें तुमगे गाडी वयताय ते पॅक वचनाय ते मॉल आमी पॉलिटीन लायन पॅक कोताय. आनी दुसरें तें सांगलोलें ओवरलोडेड वयताय सारक्यो. तेणें सांगलो म्हाका आश्वासन दिलें बॉडी लेवलाचेर वतले म्हण. आयज तेंगे 3 गाडयो बॉडी लेवला वयर पोवन गेल्ल्यो. जेन्ना एक गाडी हात दाखयलो तो म्हणटा क्रॉस जालो, दुसरी गाडी हाडायली त्या फाटल्यान एमटी आहाय त्योय हाडायन दवरल्याय. आमूट कितें तुमी तर कचरो घालूंक जायो बॉडी लेवलाचेरय घाले आनी बरे भाशेन पॅक करून राय. आनी दुसरें म्हाका दिसता तेका कन्सर्न ना हिंग घालपाक, कित्याक आपल्यागे सिटी बरे भाशेन दवरल्या आनी आर्याल विलेज कचऱ्यान पोताय. कितें हायकोर्टा ऑर्डर कितें आहा ती म्हाका खबर ना सारकी, पूण हर एक पंचायतांक म्युन्सिपालिटी येयली आपल्याक गेली MRF शेड दाखोवचे म्हूण, बट हे हिंग घाताय. आतां मुगे म्हणणें कितें मारगांव सोन तुम आर्याला हाडाय, तुमगे सेग्रिगेट करया मरे, आमकां न्ही कित्याक बटन दिताय. दुसरें ना जाल्यार गाडयो तुमी सारके पॅक करच्यो. तिसरें लेबर येताय पडे ते वयर बसलो आसताय, भितर 3 जाण ड्रायव्हर प्लस 2 जाण लेबर, वयर आनी लेबर बसून आसता. बट तेंचें कितें तें खाली कितें जाल्यार तेंगे कितें. आतां दुसरें तो कोण जेई येयलो पडे तो म्हाका सांगता आपल्यागे न्हू ही रिस्पॉन्सिबिलिटी. कोण सुपरवायझर आहा तो सांगता आपण गॅरेज जाल्यार हेज चोवपा कोण, हेज चोवपा कोण आहा तेका आपोवपा लायला. हांवें सीओ फोन केलो, सीओकूय सांगिलां, चेअरपर्सन कोण शिरोडकर आहा तेकाय सांगिलां. आतां हिंग कोण येता तोच या, जरी तर तेंका स्वता आहा जाल्यार ते हिंग घेतले आनी फोटे आहा जाल्यार ते हिंग घेवपा न्हय. मारगांवसून येता, मारगांव म्युन्सिपालिटीसून येता, सो तेणी हे तेंचे प्रोसिजर प्रॉपर फॉलो करपा जाय. आनी मारगांव मेन तांचे आसपा जाय न्हू, MRF जे भाशेन तांकां गांव गांवान आसपा जाय तेंचे मारगांव आसपा जाय. मागीर प्रोसेसिंगा ते खंय धाडूं, बट विथ पेपर प्रॉपर पेपर आनी कन्सेंट जे आसता ते तेणी फॉलो करपा जाय, लिगली फॉलो करपा जाय. ताका रिक्वेस्ट की हे मारगांव म्युन्सिपालिटीन मातशें स्ट्रिक्ट दवरचें. 1-2 फावटी कंप्लेंट केले म्हूण ओगे बसप न्हू, स्ट्रिक्ट एक्शन घेवन दे हॅव टू सेट एन एग्जाम्पल टू दी अदर्स ऑल्सो. ते जो तो पयलीं आपणाचे प्रॉपर प्रोसिजर फॉलो करून नाल्यार दुसऱ्याक कशें चिंतलें मागीर फाल्यां कितें त्रास जाल्यार मागीर कोण उबरिकार. केरीतपणी आपयलेली ग्राम सभेन कोलवा गांवच्या सगळ्या नागरिकांनी कोलवा वेळेर पे पार्किंग करपाचे येवजणेक एकमतान कोर विरोध केलो. नांव असते कोलवा वेळेर येवपी 2 रोदाच्या
4 रोदांच्या गाडयांक आनी मोटरसायकलीक पे पार्किंग लागू करूंक हालींच सरकारान नोटिफिकेशन काडला ताका कोलवाच्या आनी बाणावलेच्या लोकांन कोर विरोध केलो. कोलवा विचार केलो जाल्यार तूं स्पेशल राज्य चलो जाल्यार देर आर चान्सीस तूं सुड्याक गोवा पडटलो ना गोरवांक गोवा पडटलो. देर इज नो Hallelujah. A question pay parking ache hano. No. Issue of race score. I am coming to that. Please. Tejaru main mudda touch. What I am saying is the government has to build the infrastructure. Let the government build the infrastructure. Kolwa beach asa. Tu think cholon gela ratche either Sudan goa padana gorwam. So there is no maintenance, there is no proper infrastructure on the beach. Kolwa has been a neglected beach. Okay? Ata tinga police art pusa thing siding te sopanlo hai. To ek odlo rook aha. From the time that it is built, Pakistan to safa hamon. Okay, I welcome the Honorable MLA, okay, and the committee and the chairperson. Eko point one statement. BJP डबल इंजिन गव्हर्मेंट सदांच आमगे लोकांक लोकल्सांक गोंयकारांक रस्त्याचेर हाडटा. फेरी हायक्स जाले मागीर ते पोतून बॅक ऑफ कोता आनी केसो कितें कोता TCP अमेंडमेंट हाडटा मागीर बॅक ऑफ कोता. सो इन वन स्टेटमेंट एज अ विलेजर वी ओपोज दीस पे पार्किंग आनी आमकां हे पे पार्किंग नाका फॉर द पीपल एंड फॉर द लोकल्स ऑफ दीस विलेज. ओके. हॅलो, म्हजें नांव एलॉज. हांव VDC कन्वेयर. पयलीं सद्यान आमगेले कोलवा भायर सावन आर्या लोक येता आनी तो आर्या लोक येता तो वेहिकल घेवन येता आनी सगळ्यां कडेन वेहिकल आहाय. सो वी वील चार्ज देम. दुसरें आमगे शेकां येणी शेकाची वचपा लोक येता. हाल्या जरी तरी पार्किंग केलें तो लोक माजोड शेकाचेर बाळाल शेकाचेर वयतलो. कोलवा वील बी निग्लेक्टेड. दुसरें म्हळ्यार आमी जेन्ना वॉकिंगाक वयताय थोडे आमगे भाव सकाळीं हांव सकाळीं 9:00 आसोता थिंग वॉकिंगाक वयताय ते पार्किंग हारिगोवन वॉकिंगाक वयतले एंड द फीज आर मोर देन 200 रुपीज. 4 व्हिलर आर 200, 2 व्हिलर्स आर 100. हे पयर ट्युरिजमाक हे कम्युनिस्ट सांगतालो. एंड फॉर एक्स्ट्रा 4 hours you have to pay every hour 100 rupees like that. Yes, सारकें चोड. So in one word, we don't need parking charges or pay parking at Kolwa. लोका त्यो चार्जीस लायलो जायो, ते नोटिफिकेशन स्क्रॅप केलो जाय. कितकोन आमकां वचपा जाय कित्याक आज जरी तरी गव्हर्मेंटाक कावंटर करपा जायो या रिक्वेस्ट करूं जाय कितें करपा जाय तें डिसिजन ते लोकां गेले. So I think तो प्रोटोकॉल एक फॉलो करपा जाय म्हणून प्रोसिजर सारको आसपा जाय म्हणून I said let us call for a special Gram Sabha and on that basis we have called. So I would like members of the Gram Sabha to put up their opinion की हे पार्किंग जावपा जाय वो पार्किंग जावपा नाका आणि what could be the consequences हेच्या मुखार. कित्याक आम जायत चोयलो हांव जे जाग्यार पार्किंग जाता त्या जाग्यार कितें जातलें. पणजेच्यान आमी चोयलो हांव पार्किंग लॉट्सां पार्किंग जेन्ना गायलें कितें जातलें. मोटरसायकल घेवन आमकां गेले जाल्यार आमगे मोटरसायकलेर पार्किंग हारी करूंक पडटलें. आमगे गाडी घेवन गेले आमगे गाडयेर पार्किंग घालूंक पडटलें. सो इज दीस द रायट अप्रोच? शुड वी अलाव इट, शुड वी नॉट अलाव इट, और शुड वी एमेंड इट? एमेंड करता जाल्यार देखून इट इज टू बी विथीन द रुल्स. कायदो म्हणल्यार तो गोंयचो कायदो आसना. हितून सेंट्रलूय आहा न्हू. ट्रान्सपोर्ट इज अ सेंट्रल टॉपीक ऑल्सो. तुज्यान म्हणपाक जायना की हे रेजिस्ट्रेशना गाडी एश कोन्न करूं आतां. सो ते कायद्या प्रमाणे एश कोन्न बसतलें ते सारकें जातलें और इट विल लीड टू मोर करप्शन. कित्याक कायदो काडलो जे भाशेन आतां सावंडाचो कायदो काडलो. सावंडा कायदो काडप की दामडा म्युजीक बंद. दामडा म्युजीक आमच्यान बंद करूं आतां जायना. सो वी हॅव टू डू थिंग्स अगेन्स्ट द लॉ. पूण कायदो समज दवरलो 12, 12:30 देखून म्युजीक करूं आतां काजरां लावडाय 11:30 देखून जाल्यार कायद्या प्रमाणे करूं कोण आसलें. Story by Aditya Bidre for Herald TV.
बेतालबाती पंचायतीच्या मैदानार बेतालबाती स्पोर्ट्स क्लबान घडून हाडलेल्या 6व्या मार्टीन कॉपाच्या खेळान बेतालबाती स्पोर्ट्स क्लबान गोवा वेल्या स्पोर्ट्स क्लबाचेर 3-1 गोलान जैत सोडली. बेतालबाती स्पोर्टिंग क्लबाच्या डॅन्सिल रोक्ताव, नजब खान आनी निक्सन रोक्ताव आनी गोल मारले. दुसरे वाटेन गोवा वेल्या स्पोर्ट्स क्लबाच्या स्क्वेरिया कुंडयकारान 1 गोल मारून आपणाच्या क्लबा खातीर गोलाची ऑथर उणी केली. पांय ना तो पांय वयर काडून गेलो तें काळटेण एक्शन खोल काळटेण ना ना पांय खो लागलो ना Inasa Narona for Herald TV. आयच्या खबरापत्रान इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.